जाणून आली कालच्यान त्या आसा माशी बसून ते कापून काय ना एक माशी तरी कापून हाडपाची आसली की बाबा येवन तरी काडचे ते सांगचे कोण मामलेदार आसूं कोण कलेक्टर आसूं कोण मिनिस्टर आसूं चीफ मिनिस्टर आसूं कोणाक कापून ना गोंयकार मेल्यार चलता पण ह्या दिल्लीकारांची पोटां भरपाक जाय हांकां ह्या दिल्लीकारांक हांकां आख्खें गोंय सोंपोवपाक जाय आतां एक सांगता आमी हे गोंय हे आमचे दायज आसा ही आमची माती ही आमची आवय ही आमी आवय विकपाक दिवपाना मोरासर दूध दितले ही आवय कशीच मारपाक दिवपाना हे आवयक आनी आवयच्या भुरग्यांक आमी कशाच मारपाक दिवपाना तुमचे पॉलिटिक्स केले तेल्ले आयज आमी करतले गोंयकार करतले गोंय कितें जावपाक जाय तें ही दादागिरी तुमची आसा ह्या दादागिरीक लागून आमी भिवपाना तुमी दादागिरी घेवन वचा दिल्ली तुमी दिल्ली वचा हांगा रावं नाका गोंयांत दादागिरी चलपाना आयज हांव परत एकदां सांगता गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा गोंयकार आमी समज एकजूट जायना जाल्यार अशेंच आमकां जोरोन भायर मारतले आयज म्हाका मारला अशें प्रत्येक गोंयकारांक मारतले ह्या भायली लॉबी जी येयल्ली आसा ही फक्त पयशांची लॉबी आसा हे विकते घेतले ह्या मिनिस्टरान ह्या सीएमाक आतां आमकां विकते घेवपाक तुमचे कडेन काम आसतात ना आसा जाल्यार येवन नाका हांगा जाता तितले करोड आमी हांगा कोर्टाक उजो पेटयता तुमच्या आमी काय आपस्ताद दवरता की आमी गोंयकारांक वांगडा उजो केले रावतले आनी फुडले पिळगेक एक दिशा दाखयतले एक क्रांतीची दिशा दाखयतली की क्रांती घडोवंक शकता खूब जाण म्हणटा हो बीजेपी अशें जाल्या तशें जाल्या अरे बाबा तुमचे घडे भरल्या आनी ह्या घडे जे आसा ते काबार करपाक आमी आवाज उठयल्लो आसा न्हू आवाज आनीक नेटान जातलो आनी आयज हांव डिक्लेअर करता तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव डिक्लेअर करता की जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड फाटी घेयना तेन्ना पर्यंत हांव उपोशणाक बसतलो मोरासर मेल्यार चलता जेन्ना पर्यंत हे डिमांड फाटी घेयना हांव हांगा उपोशणाक बसतलो भायर जाल्यार भायर मात हो डिमांड जेन्ना पर्यंत आमचे जे आमी मागलेले आसा आमी जे डिमांड केल्ले आसा आमच्या गांवाक लागून आमच्या मतदारसंघाक लागून मेल्यार चलता मात जेन्ना पर्यंत हे डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी उपोशणार बसतले आमचो मोडे घेवन तुमी मागीर वता आनी त्या मोड्याक श्रद्धांजली रवी नायकाक दिल्या पळय तसली श्रद्धांजली दिवं नाका तसली श्रद्धांजली नाका आमकां श्रद्धांजली जाय नाल्यार आमचें गांव उरलेली ते बेश्टी नांवा पुरती तुमी हे श्रद्धांजली दिता पळय तसली श्रद्धांजली हांव सांगता सगळ्यांक मेलो जाल्यार श्रद्धांजली म्हाका तसली नाका बरें नाका आमच्या गांवांत मोचंडेन लासयल्यार पुरो म्हाका
जे अण्णा आणि सांगली मोडलेले आई व तुषार गावात पाण्या गावचो पूर श्री सातेरी देवीचो खेळो जो पर्यंत जो आमचा डिमांड हा जे आम्ही स्पायर शिकवचे सगळे नंबर कडे फाटली नंबर तो पर्यंत व तुषार गावात एक जमीन आगा उदक बी नासतना काय खाय नासतना हांगा बसतलो जीव सुद्धा सोपलो जाल्यार उठपाना Yeah.
आमरण उपोषण आसतलें हांव पयलूच डिक्लेअर करता मोरा सर बसतलो जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड फुलफील जायना आनी परत एकदां सांगता आयज बहुजन समाजाचेर हो पूर्ण अन्याय जाल्लो आसा हांव एक भंडारी समाजाचो भुरगो आयज भंडारी समाज बहुसंख्यक भंडारी समाज हांगा आसा आनी भंडारी समाजाचे हांव परत एकदां सांगता तुमच्या काळजांत मातशी तरी आमकां लागून हे अभिमान आसा भायर सरा घ्या तांकां दाखोवपाक जाय एक घुसळून हाडल्या वंग आनी तुवान पळय म्हाका हांगा तांकां दाखोवपाक जाय आयज हे समाजाचे लोक हांगा आसा भंडारी समाजाक हांव उलो मारता जे बहुसंख्यक भंडारी समाज आसा मातशी तरी काकूड आसा तुमचे जो अन्याय आमचेर जाता हो सोडा तुमचे पक्ष जे आसा बंद सोडा आयज पक्षाक तेंचो भंडारी समाजाचो नेतृत्व करता जो दामू नायक आसा ताका लज दिसपाक जाय असो उखलून हाडला वयरसून सकयल हांव उलो मारता मातशी तरी काकूट आसा आपुलकी मातशी तरी आसा न्हू भायर सरा नाल्यार उलो नाका भंडारी समाज आनी हे तें उलो नाका हे उलोवन फायदो ना हे सांगता तुमकां बहुजन समाजाक आयज कोचलून दिसाचे रात केले आमच्या जाणट्यांनी आनी आमकां वयर काडले आनी हे भायले आयज आमच्यो जमनी काबार करता हे कसेल तेजी जमीन म्हणटाले खंय गेली ती कसेल तेजी जमीन ही जमनीक आक्रमण जाल्लो आसा आनी हो आक्रमण सहन करपाना मेल्यार चलता आनी हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे गोंयकारां कडेन मागता सगळे हे राजकारण जे आसा हे राजकारण सोडा गोंयाक लागून भायर सरा फुडल्या पिळगेक लागून भायर सरा ही फुडली पिळगी तुमकां याद दवरपाक जाय की बाबा फुडल्या पिळगेक हें गोंय उरोंक जाय म्हणून आमी हांगा बेश्टे बसोंक ना आयज ज्या गांवांचेर आत्यातोल आसा ह्या भायल्यांनी ह्यो भायले लॉबी ज्यो आसा त्यो येयल्ल्यो आसा तांकां मात्तूय पडलेले ना ते सुशेगाद आसा ऑर्डरी सोडटा पयशे दिवन हांकां ह्या मिनिस्टराक ह्या सीएमाक आनी ह्या पुलिसांकूय सगळ्यांक तेंच्यांनी ऑर्डरी सोडल्या की आमकां मारा म्हणून भितर भायर हाडा म्हणून घुसळून हाडा म्हणून आनी कोणाक आसा काकूट आसा आपुलकी आसा कितें तरी आसा जाल्यार घ्या भायर सरा नाल्यार अशेंच खावपाचें पडटलें मरचें पडटलें तेजे पयलू हातांत मेल्लें बरें तरी फुडें आनी कितें पळयतले भुरग्यांक मरता ते आतां मरया विरेश तुजो हा जो आसलो पळय तो एक फ्रिडम फायटर आसलो आनी तेणें झूज दिलेली पोर्तुगाली अगेन्स्ट आयज तूं झूज दिता सरकाराच्या अगेन्स्ट पळय हो सरकार जो आसा हो पुर्तुगालसून पास जाल्लो आसा सालादार जाल्लो आसा आमकां आमचे जाणटेले आजो आजी आमकां काणयो सांगताले भितूर व्हरताले उडयताले पेटताले म्हणून अशेंच जालें हें ओळून हाडटा पळय दोंगरांचेर जेन्ना जय हिंदाचे नारे दिताले जय हिंदाचे ते जय हिंदाचे नारे दिता म्हणून ताका ओळून हाडटाले आनी आयज आमी गोंय वाचोवपाक जाय म्हणून नारे जेन्ना आमी दिता तेन्ना आमकां घेवन हाडलेले सो हितून डिफरन्स व्हडलो कांय ना हो जो सालादार आसा तो ओळून ओळून हाडटालो तरी पूण लोक भियान आसता जेन्ना सुटके झुजारी आसले भियान आसतना भायर सरताले आमचो गोंय राखपाक गोंय उरपाक लागलो जी हुकूमशाही केल्ली जी आमचेर त्या टायमार हुकूमशाही केल्ली तशीच आतां परत हुकूमशाही ह्या बीजेपी सरकाराची जाल्ली आसा आनी ह्याच्या विरोधात कितलो आमकां आवाज करचो पडटा तो आमी करतलो आझाद गोमंतक दल हो म्हाजो आजो आझाद गोमंतक दलान आसलो आयज तुमी तांकां कोणाकूच मान्य दिना कित्याक तेंच्यांनी जेन्ना झूज वाडले तांकां त्या टायमार आझाद गोमंतक दलाची हिस्ट्री काडा हे तुमकां परत एकदां याद करता आझाद गोमंतक दलाची हिस्ट्री काडा ती हिस्ट्री तुमकां कळटलें आझाद गोमंतक थंय वचोन परेड ग्रावंडार 15 ऑगस्ट आसूं जावं 19 हेका आसूं तुमी वचोन थंय भाशणां दिवं नाका तेंची हिस्ट्री काडा ते कित्याक लागून झूज दिलें तें आनी हें झूज आमी आतां दितलें हें झूज अशें जातलें पळय तुमकां याद उरतलें आमी सत्याग्रही कशें आसा आमकां भगत सिंग जावपाचो हें करूं नाका इतलेंच सांगता आयज सत्याग्रही गांधीच्या मार्गान आमी वयता महात्मा गांधीच्या मार्गान भगत सिंग जाले नाल्यार मागीर तुमीची ताकीद जातले ती सो इतलेच याद धरा की बाबा आझाद गोमंतक दल कितें आसलो आनी कशें झूज दिलें तें समज ना बूक वाचा मातशी पुस्तकां वाचा ती तुमच्यो पोयमी सोडा मातशी पुस्तकां वाचा जे पुस्तकांचेर आसा कितें आसा तें पळया तांकां भितूर उडयले ते भियोंक ना तांकां पट्ट्यांनी मारले तांकां बडयले ते जय हिंद म्हणपाक लागले आमकां मारल्यार चलता म्हणून जय हिंद म्हटल्यार पट्टो पडटालो जय हिंद म्हटल्यार पट्टो पडटालो आयज जय हिंद म्हणटा म्हणून आयज आमकां भायर मारल्या आनी हें सेम चला सेम सिच्युएशन हांगा आसा आझाद गोमंतक दल जें आसलेलें पळय आमकां तेजी हिस्ट्री तरी खबर आहा ते एग्रेसीव आसलेले आनी ते पुर्तुगेले अगेन्स्ट वायलंट हें करता दोतोर म्हणटा आयज तूं म्हणटा की गोंयकारांक वायलंट जावचो पडटालो पळय हांवें कांय तशें म्हणोंक ना हांवें फक्त सांगलां की बाबा याद धरा आझाद गोमंतक दल कितें आसलो तो आयज तुमी फ्रिडम फायटर जे आसा
तांकां फ्रिडम फायटरांक आवडटी म्हटल्यार तुमकां तांकां हे कितें म्हणटा ते आमचे फुलां घालपाक वयता तेंची हिस्ट्री याद करा हिस्ट्री ही हिस्ट्री तुमकां याद करपाक लायता हांव जे कोण आहा पळय ते आतां सत्ता चलयता पळय तांकां हिस्ट्री तरी खबर आहा गोंयची पळय तांकां हिस्ट्री खबर आसा कितें आसा म्हाका कांयच खबर ना हांव तें सांगूंक शकना ताका लागून कित्याक हांव तुमी करता न्हू. ह्या प्रेसान मिडियान तांकां विचारपाक जाय की बाबा तुमकां खरेंच हिस्ट्री खबर आसा काय म्हणून कोणान कितें केल्लें आसा कितले त्रास काडलेले आसा गोंया खातीर ह्या कश्टकरी समाज हो एसटी समाज हो बहुजन समाजाच्या लोकांनी भंडारी समाजाच्या लोकांनी कितलो घाम घायला म्हाका याद आसा म्हाज्या हाज्या वांगडा हांव दोंगरार वयतालो ह्या दोंगरांचेर काजी फुलोवपाक आनी काजींचो चोरो काडपाक आमी शेतान वयताले शेत रोवपाक आयज ती शेतांय काबार करून उठलेले आसा आयज दोंगरूय काबार करून उठलेले आसा आमी गोरवांक घेवन वयताले गोरवां आहले आमगेर गोरवांक घेवन वयताले ही परिस्थिती ह्या सरकारान हाडल्या हे कसले फटाशे मारता सगळे येता भायसून गोंयांत कितें जाता मॅक्सिमम भायसून येता फटाशे मारतात 60% म्हणटा फॉरेस्ट आसा खंयचे फॉरेस्ट आसा काय मरे तुम्ही फॉरेस्ट विकून सोडले ह्या भायल्याक विकून सोडले कमिटीन रिपोर्ट दिल्यार त्यो चेंज करता खंयच्या आदाराचेर सांगता 60% फॉरेस्ट आसा म्हणून सो जे आमच्या जाणट्यांनी राखलेले पळय हे काबार करपाक उठल्या आमदाराक डिटेन करपाची ऑर्डर केली दाखोवंक जाय वाचूंक जाय तेन्ना तुमी पळोवना की आमदाराक असो शब्द बोलून काडला आनी उडयला म्हणून कसले दुसरे आमी प्रोटेस्ट पळयता हे पळयता आमदाराक तेन्ना हात लायला आमदाराक कशें तुमी हे केले व्हडलो प्रश्न आसा दुसरें म्हणल्यार तुषा आमी हे स्वता आदिवासी गोंयचे मोडून मोडून मार आनी मोडून कशें हे केले कसली ऑर्डर सांगूंक तुम्ही आम्ही खंयसर जेलीन नासले नाजाल्यार खंयच्या प्रायव्हेट ऑफिसान नासले आम्ही आमच्या टॅक्स पेयरचे पयशे घेवन ऑफिस आसा पळय टावन एंड कंट्री पण तितून हाडले आमगेर वच विचारा आमगेर कितें हालत पळय जाल्ली तेणी सांगलें ना की तो आतां उदक बी आसतना उपजिल्ल्याचेर बसता आमदारा सांगता तो उपजिल्ल्याचेर बसतलो ही पाळी हाडली पण येता ही पाळी हाडली नंबर 1 आनी नंबर 2 दोगांयनी हाडिल्ली आसा हे आमच्या कडेन खालसून सांगता की हे घेता आणि आता लोकांचा पावर आहे वेळ येयल्लो आसा आमी तेंच्या कडेन घेतले तेंच्यांनी उडयले जावचे अशें तुमी म्हणटा तेजें कितें जालां पुलिसांनी तें कितें केलां हें सगळें बेकायदेशीर रॉंग कसली ऑर्डर दाखोवंक जाल्यार आमकां सांगूंक जाय म्हणल्यार रीड करपाक जाली म्हणजे जेन्ना डिटेंशन करता तेन्ना जे म्हाका फोन आयलो तेन्ना नांव घालो तेणी सांगलें म्हाका नांव हे करा म्हणून कशें ती नांव उकळून व्हरता हें कितें नाका जाल्लें नामकीन म्हाका हात कडेन दुखता स्टेट पुलीस कंप्लेंट ऑथॉरिटी तुमी कितें कंप्लेंट केलें डेट पीड हांव हिंगा वयता एट्रोसिटी वयता जे हांवें दोगांय जाणांनी नोट करून दवरलेला कोणी म्हाका उकळला पळय आमकां आदिवासी उठूंक रायट ना सिंपल क्वेश्चन सिंपल आमदाराक उठूंक रायट ना कित्याक सांगपाक जाय कशें उकळटा आनी तेणी सांगलें हांव एसटी म्हणून म्हाका उकळटा तो ओगी रावलो म्हणून खबर आसलो हांव एसटी म्हणून दोग जाण म्हाका उकळटाले तेची नांवां नोट केला हांव सांगना तुमकां मागीर प्लेटी काडला तेंच्यांनी खेळनाका म्हाजे कडेन आमचे कडेन खेळनाका ताका पळय हालत पळय तेची ताका भायर येयलो तेन्ना तुमी उकळटा कितें फकाणां करता सातेरी बाय ती भितर गेल्ली कित्याक उकळटा ताका आमी कंप्लेंट कितें करपाचें करतले मागीर आंदोलन इतल्या बेगीन सोंपपाचें ना आमदाराच्या वांगडा आमी पूर्णपणे पाठिंबा आसा पांया गेले वांगडा पाठिंबा आसा आमी चिंबोलकर कडेन येयल्ले आसा सगळ्या बायलां ऑरेंजमेंट केल्ल्या भशेन पयशे भितर काडले आसता गोंयभरचे लोक दिसवाडीचे लोक सगळे हांगा येवपाचे आनी हें आंदोलन व्हडलें मोठ्यान पावपाचें आणि आमच्या रायटाक अशें आमी कितें मागताली तुमचे कडेन आमचो रायट मागताले आमी तुमचे कडेन अशें रायट बायलो तुमी आमच्या खातीर तुमी बायलो आमची सेवा करपाक रायटाची कितें म्हणत तुमी हे बायलांक म्हणून बायलांक वोट घालना बायलांक अशें करप तुमची आवड आहे तुमची आवड का तुमची आवड आहे ना
आम्ही तुम्हाला पैसे मागत आम्ही काय आवाज मारता तुम्ही आवाज चांगला की नाही आणि होय करायला काय सोडपाची काय सोडून जाईना बॉसा मासे कोण मासे स्वागत अजा
बाईट दिता बाईट दिता पोलिसांक भायर काडा मातशें सायडीक सरा तुमी पोलीस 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 भायर सरा न्याय लागता काही माझा काही बाकीचे मीडिया लावूया गिरीश परत फोन मार तेका फ्री जालो काय विचार पिडपाचो तेका फोन मार परत चोराक त्या आनीक खंयचो चोर आहा जरा तो एकटोच न्हू तेजो घेतलो आपूण बिजी आहा मिटिंगेन आहा म्हणून सांगला आनी कट केलो परत फोन मार पळय कितें म्हणटा केले टिल्ट काय करता हे पळय चार्जिंग पोजिशन त्याच्याकडे हे येतात ती येता कट मारता घरा येता म्हणून सांग तेच्या ऑर्डर करा तुमकां येयली कितें ऑर्डर येयली अंडर वीच ऑर्डर येयला ओवरऑल डायरेक्शन आमदाराक तुमी डिटेक्ट करूं शकता ओवरऑल डायरेक्शन तुम्ही पॉलिटिकल मोटिवेट तुम्ही ऑफिसर तुम्ही डिटेन करून रायट आसा तुमकां कितें ऑर्डर येयल्या ती सांगा म्हाका तुमकां खबर ना तुम्ही हांव कसो डिटेन केलो पळय हांव रीड आउट करून दाखयता आर्टिकल 194 वाचला तुम्ही पावर्स एंड प्रिविलेजीस एमएलए आसा सगळ्यांचेर घालता आता सगळ्यांची नावां नोट डावन करता सगळ्यांचेर घालता आर्टिकल 194 of the constitution grants certain privileges to the MLAs including freedom of speech in the house, protection from arrest in civil cases during session and 40 days before or after. कितले 40 days सेशन केन्ना आसा कितले तारखेर सेशन आसा ते विश्वजित राण्याक जो सीएमान तुमकां दिला आसतले सेशन कितले दीस आसा कितले तारखेक आसा सांगा
तुम्ही हांगा वन फुटबॉल लायतले जाल्यार 6 तारखेक सेशन आसा 40 दीस पयलू जावं 40 दीस मागीर तुमकां ऑर्डर हाडची पडटा कोणा कडल्यान बॉल्सांच्या हात भायर काढ बॉल्सान चुरो आहा तेजो ना हे आर्टिकल वाचला तुमकां खंयच्या सेक्शना अंडर म्हाका डिटेन्शन हाडलें म्हाका काय ऑर्डर दाखोवंक ना तुम्ही डायरेक्ट दिला खंयच्या सेक्शना अंडर सरकाराक जाय तशी मनमानी करतले नाल्यार आमदार जावन कितें फायदो ह्या लोकांनी म्हाका निवडून कितें फायदो तुम्ही आर्टिकला वाचून कॉन्स्टिट्युशनान कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल केलो तुमकां तें पडलें ना कॉन्स्टिट्युशनाचें वोट घेतलो काय तुवें घेतलो वोट घेतलो जेन्ना तूं ऑफिसर जाल्लो वोट घेतलो हे सोर न्हू इतलेंच सांग प्लीज आमकां कांय नाका तुमी इतलेंच सांग हे सोर न्हू वोट घेतलो काय ना हय काय ना तितलेंच सांग वोट घेतलो काय ना घेतलो सारकें कॉन्स्टिट्युशनाचो मान्य करतले म्हणून तुम्ही घेतलो आयज हेंच्या प्रेशराचेर तुमी कित्याक त्रासान पडटा तुमी कित्याक पडटा त्रासान तुमी घेतलो वोट घेतलो तुमच्या सगळ्यांनी तुमची ट्रेनिंग जालो वोट घेतलो काय ना पुलिसांनी घेतलो हे सोर न्हू घेतला मरे बट तुम्ही हेंच्या प्रेशराचेर विथआउट ऑर्डर आयज आमदाराक वचून तुम्ही डिटेन करता उरला कितें आनी कायदो आनी खंय उरला रे गोंयान कितें उरला ते हे बसून आसा ते ऑर्डर काडटाले वयल्यान डिक्टेटर बसून तुमची ऑर्डरी बसून ना आनी आर्टिकला कित्याक कसलो प्रिविलेज तर हो तुम्ही स्पिकराक इन्फॉर्म केला म्हाका डिटेन करता म्हणून केला सांग म्हाका प्लीज स्पिकराक इन्फॉर्म केल्लें म्हाका डिटेन करता म्हणून उलया मरे उलया पवई एसटी समाजाचो स्पीकर गणेश गांवकर जो आसा पवई एसटी समाजाचो तेका तुम्ही इन्फॉर्म केल्लें म्हाका डिटेन करता आनी एसटी समाजाचे लोक जे आसा तांकां तुम्ही डिटेन करता म्हणून इन्फॉर्म केल्लें 2 मिनटां आतां तुम्ही सांगा 2 मिनटांनी तुम्ही ऑर्डर काडून हाडटाले आनी म्हाका तुम्ही आतां सांगा तेका इन्फॉर्म केल्लें काय ना म्हाका डिटेन करता म्हणून स्पीकराक इन्फॉर्म केल्लें ह्या कायद्यान क्लियर कट आसा क्लियर कट बरयल्लें आसा की जेन्ना आमदाराक तुम्ही डिटेन करता विथीन 40 डेज स्पीकराक इन्फॉर्म करूंक जाय आयज म्हाका हांगा लागला हे पळय म्हाका लागला फाटीक बी सगळ्यांक लागला आतां हे कोण घेता आनी हांव नॅशनल न्हू फाटीक डबल इंजिन सरकार जो गोंयांत आनी सेंटराक रावन आपल्यानी मनमानी करता पळय सगळ्याक धाडटलो प्रेसिडंटाक प्रायम मिनिस्टर आसूं ट्रायबल मिनिस्टर ओबीसी मिनिस्टर हांव भंडारी समाज ते युनियन ते गोवा घालता पळय ते म्हाका पळोवंक जाय हांगाचो भंडारी समाजाचो तो लिडर आसा हांगा तो सांगता एकदां स्टेटमेंट करता पळय आमी बीजेपीक सपोर्ट करतले हेका सपोर्ट करतले हांव तेकाय लेटर घालतलो तो भंडारी समाजा वांगडा रावता काय ह्या बीजेपी वांगडा वयता तेय पळोवपाक जाय म्हाका इतलेंच सांगा तुम्ही खंयच्या कायद्यानुसार म्हाका डिटेन केलो हांव आतां स्पिकराक फोन मारता म्हाका पळोवंक जाय खंयच्या कायद्यानुसार तुम्ही म्हाका डिटेन केलो एसडीएमाक कोणाक सांगलें ऑर्डर कितें येयल्या ती पाहिजे म्हाका विरेश तुका मॅन हँडलूय केल्लो हँडल केला तुका पोलिसांनी आणि सगळे कॅमेराचेर एक एकट्याक सस्पेंड करपाचो टायम येयलो हांकां हेच्या पयलू पुलिसांक माफी मागची पडली हायकोर्टान हेच्या पयलू आमी तरीपूण बाबा आसूं म्हणून उगी रावले मात हे चड जाला तुमकां कायदे कळना चोरांक चलो हे सांगता तशें
चोरांक तुम्ही पिशवे घालून हाडटा. हय कोण उडयना ह्यांका कोण हाडटा चोरांक तुम्ही अफेक्ट करता बोलान करा तेजे सोडटा तुम्ही हांव आतां गोंयच्या स्पिकराक फोन मारता. तो गणेश गांवकर एसटी समाजाचो स्पीकर जाला. सगळ्यांनी ताका वेलकम केल्लो जेन्ना तो स्पीकर जाल्लो तेन्ना. आनी म्हाजेर किंग लेजिस्लेटर म्हाजेर जो अन्याय केल्लो आसा तितूंतल्यान म्हाका हांगा हाडलो ओडून सकयल हाडलो. हांवें ऑर्डर फक्त चालली कितें ऑर्डर आसा आमी ऑर्डर घाल्ली तेन्ना हांव येतलो आनी हांगा सगळ्यांक म्हाका लागला फाटीं बिटीं. हांव मुद्दम विचारता आर्टिकल 194 आमकां प्रिविलेज आसा पावर आसा. आयज हो विशय ताणें मस्तीपणां करता तुमी सोसून घेता म्हाका विचारपाचें आसा. हॅलो दोतोर हांव हांगा प्रोटेस्टाक बसलो ACP ओके 39A अगेन्स्ट आनी 39A अगेन्स्ट आमच्या सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकसंख्येक ट्रायबल जी एरिया आसा थंय आमचे लँड यूज चेंज करता. आख्खे आमचे दोंगर जे आसात ते कन्वर्जनाक काडलेले आसा आनी सगळे ट्रायबलांतल्यो जमनी खात्रून काबार करून भायल्यांक दिता. सो ताका लागून हांव आमच्या ट्रायबल भोवसंख्येक पांयाचे लोक जे आसले आनी ट्रायबल समाजाचे लोक सगळे येवन आमी PCB डिपार्टमेंटान विचारपाक गेल्ले. तेंच्यांनी काल आमकां सांगलें की नोटींग धाडटा रिवोकेशनाची आनी आमी थंय रावले सांज पर्यंत दिता म्हणून. आमकां सांज पर्यंत तेंच्यांनी दिवंक ना. आमी ताका लागून रातभर PCB डिपार्टमेंटान रावले आनी आयज आमकां सकाळीं आतां येयलें आमकां कांय सांगूना. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा म्हाका येयलें थंय पुलीस फोर्स येयले आनी मामलेदार येयलो आनी म्हाका थंयच्यान डिटेन केलो आनी घोसडोवन वयरसून सकयल हाडलें. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा तुमचे कडेन की तुमी तांकां ऑर्डर कितें दिल्ली म्हाका ओडून हाडपाची. हां तुमी तांकां कांय ऑर्डर दिवना. हय ना कितें आसा हय कितें आसा आमी बहुजन समाजाचे लोक आमकां ह्या मातयेचो अभिमान आसा. ह्या मातयेक लागून आमी झूज दिलां. आमी कश्टकरी समाजाचे आमचेर आयज असो अन्याय जाता. हांगा आर्टिकल 194 आसा की पावर समज स्पिकरा कडेन वचपाक जाय की समज खंयच्या आमदाराक आयज अशें जालां म्हाका घुसडून हाडला म्हाका स्कूल फाटीक बिटीक लागला म्हाज्या हातीक लागला सगळ्याक लागला सारको वयरसून सकयल स्टेप्सा वयल्यान कसो क्रिमिनलाक बसून मर्डराक बसून अशें हाडिना. तांकां बसून वरात अशें वयर सकयल करून हाडटा कोणाक मारला बिल्ला तांकां वखला बिकला घालून हाडटा आनी आयज म्हाका तेंच्यांनी घुसडून सकयल हाडला आनी ट्रायबल सगळे लोकांक बायलांक मारल्या बायलांक ओडून हाडल्या आनी सगळे आमचे ट्रायबलाचे भाव भयणी आसा तांकांय मारल्या. आतां आमी कितें करपाचें आयज 194 हांवें आतां जेन्ना चॅक केलें आर्टिकल 194 सांगता की पावर तुमचे कडेन आसा 40 दीस जेन्ना एसेंब्ली बिफोर आर आफ्टर एसेंब्ली 6 तारखेक आमची आसा आनी ह्या एसेंब्लीचेर पुलिसांनी ते म्हाका ऑर्डर कांयच दाखयना. हांव तुमचे कडेन म्हाजो प्रिविलेज तुमचे कडेन घालतलो. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. हय हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालता. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. आमी बारीक समाजाचे लोक आयज आमकां बारीक समाजाच्या लोकांक अशें घसडून हाडटा आनी उरलां कितें गोंयांत. आमी कितें करपाचें आयज लोक रडटा हांगा जाणटी बायलां रडटा बाबी. ती काल एकटी बायल रातची बरी ना जाली तिका हांवें धाडली हॉस्पिटलांत पूण आमी मरपाचें हांगा येवन. अरे हांवें फक्त एकूच दितालो ऑर्डर दाखयली जाल्यार हांव उगी भायर सरतलो नासलो. ऑर्डर तरी दाखयात न्हू. हांव आमदार एक म्हाका उखलून डायरेक्ट उखलिलो ऑर्डर पासून सांगूना. सो हांव म्हाजी तेंच म्हणटा हांव तुमी म्हाका हांवें इतलें तुमकां केन्नाय रिक्वेस्ट करता तुमी म्हाका हें करता हांव तुमचें आयकता. तेच हांव तुमकां आतां आग्रह करता हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता बींग अ स्पीकर हांव तुमकां लेटर बरयता. हें जे म्हाजेर अन्याय जाल्लो आसा हेजेर एक्शन घेवपाक आनी प्रिविलेज जो म्हाका आसा पावर बींग अ MLA हेंच की तुमी मानचें आनी म्हाका हय आनी हांव आनी म्हाका ना हांव तुमकां मेल धाडटा आनी कलेक्टरा कडल्यान तुमी रिपोर्ट घेया की म्हाका कसो तेंच्यांनी हाडला तो कित्याक लागून.
आता स्पिकराकडे हांव उलयला स्पिकरान क्लियर तुमच्या फुड्यान सांगला की ताका कांयच खबर नासलें म्हणून म्हाका डिटेन केला म्हणून. आता ही जबाबदारी ह्या डिपार्टमेंटाची आसली, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जावं पुलीस फोर्साची आसली की तेंच्यांनी स्पिकराक खोवपाक तरी थारलें. तो म्हणटा आपणाक कांय खबर पासून ना. हें तुमच्या फुड्यान सांगलां, हांवें काय लिपोवन उलोवंक ना, सायडीक वचून उलोवंक ना. आता तुमी चिंता गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की हें कितें कितें चल्लां. ओड सोडून हाडला फक्त कोणान तरी फोन मारला म्हणून. एक तर सीएमान आसतलो ना तुजो विश्वजीत राणे आसतलो म्हटल्यार आयज सभासदांक जे थंय आसा कितें कायदो करपाक लागून आमी आसा आनी त्याच सभासदांक तुमी ओडून झरोवन हाडटा. अरे कितें आमी हें केलां आमी आमचो हक्क मागता. कोणाक मारलो फोडलो कोणाक दाखया मरे कोणाक मारलो जाल्यार आमी. आनी म्हाजेर कितें क्रिमिनल आसा ती दाखया. क्रिमिनल कंप्लेन खंयची आसा कोणाक मारपाची फोडपाची आसा जाल्यार दाखया मरे. कितें केलां तें दाखया मरे. आमी सत्या खातीर झुजता म्हणून तुमी आमकां अशें करता. हो सरकार अशें करता, आमकां नागडे करता. आसतलो विश्वजीत राणे थंय मजा येतली ताका, मजा दिसतली. पण एक याद कर गोंयकार आसा जिते आसा अजून पर्यंत, देव आसा जितो. देव पळयता तुका तूं कितें नाटकां करता हेची. आनी ही नाटकां जी आसा ही भोगपाची तुका जो मुखेलमंत्री आसा भोगपाची ना, तुका सुटपाचें ना. तुमी ज्यो ऑर्डरी दिल्या पळय होम मिनिस्टर सीएम आसा काल फोन घेयनासलो एकूय. विश्वजीत राणे आतां फोन घेयना. कापत आतां फोन घेया मरे. हांव सीएमाक आतां फोन मारता. पळया फोन घेता काय ना तो. फोडफोडून कामां जातले फोडफोडून. सगळ्यांक बरोवन मेके जाले. हॅलो दोतोर तुमी म्हाका डिटेन करपाची ऑर्डर दिल्या. ना हांव स्पिकराचेर घालूनच उलयता कित्याक म्हाका घोसडून ना ना म्हाका ऑफिसांतल्यान वयसून सकयल स्टेप्सांच्यान झुरोन हाडला ह्या तुमच्या पुलीस बरोबर. ही ना रिक्वेस्ट न्हू. म्हाका वयसून सकयल हाडला. हांव आतां स्पिकरा कडेन विचारलें तेंच्यांनी ऑर्डर दिल्या कित्याक आर्टिकल 194 म्हाका प्रिविलेज एंड पावर आसा बींग एन MLA. म्हाका ऑर्डर दाखयनासतना ह्या मामलेदार आनी PI ह्यान बाकीचे सगळे पुलीस फोर्सान ओडून हाडला आनी आख्खे ST आमचे ट्रायबल लोकांक आनी आमी बहुजन समाजाचे भंडारी समाजाचो जो सगळ्यांकून चड समाज आसा गोंयांत ह्या समाजाच्या लोकांक ओडून हाडला, घोषणून हाडला. हांव भंडारी समाजाचो याद धरा. इतलेंच सांगता तुमकां भंडारी समाजाचो हांवें केन्नाच पळय हांव सदांच कॉपरेट केला तुमचे कडेन. सदांच हांवें तुमकां हे 39A तुमकां बरोवन दिल्लें. ह्या विश्वजीत राण्याकूय बरोवन दिल्लें. हे सगळ्यांक बरोवन दिल्लें की हे फाटी घेया म्हणून. आमचे गांव काबार जाता. आयज तुमी GMC नाके 70च्या लोकांक भरले. आमी ओगी रावले. पूण आयज हो अन्याय आमचेर केला आनी हो म्हाजो प्रिविलेज, म्हाजो स्वताचो प्रिविलेज बींग MLA. एसेंब्ली चालू 40 दीस वयर सकयल बिफोर और आफ्टर 40 दीस म्हाका हें करूंक शकना. स्पिकराची अप्रुवल घेवचो पडटा. अप्रुवल घेयनासतना तुमच्या ऑर्डरीचेर हेंकां तुमी ऑर्डर दिल्या काय ना इतलेंच तुमी म्हाका सांगा. ना तुमी ऑर्डर दिनासतना कशें येयले तर ते तुमी म्हाका ऑर्डर कितें दिल्यात तें सांगा. पळय आतां हें कितें चल्लां पळया 1 आनी 2 मिली भगावत म्हटल्यार एकटे जावन हें कशें चल्लां आमकां खबर ना. इन्क्वायरी करता आमी केन्ना आमी सदांच कॉपरेट केला. आमी इतले मुवमेंट केले बट सगळे मुवमेंटाक कॉपरेट केले. आमी कितले फावटी फोन मारले, कितले फावटी ट्राय केलो की बाबा हें सॉल्व करचें म्हणून. पण हेंकां तें सॉल्व करपाचें ना. आयज आमच्या समाज बारीक समाजाक मारपाक सोदता तोपून सोरी तोपा सोरी जाल्यार आमकां आनी माल फोडया जितेत. म्हणल्यार आमची शेतां दवरूं नाका, आमचे दोंगर दवरूं नाका, आमची घाटां दवरूं नाका, कांय दवरूं नाका. ह्या सगळ्यांक दिल्लीकारांक भायली लॉबी येता तांकां सोंपया विकया आमचे. आमी हांगा गरीब लोक कश्टकरी लोक पळया तुमी तेंची हालत बाबड्यांची पळया. ते म्हाका काल सांगताले तांकां भायर काडा म्हणून. हांवें तांकां सांगलें हांव रावता भायर म्हणून. आमी रावपाक शकता. आमकां जर फुटपाथेर न्हिदयला ह्या सरकारान.
आणि ह्या सरकारान मागीर एक्शन घेवची पडली कित्याक तेची इनलिगल आसली आनी हे पासून तेंची इनलिगल आसा हे 39A जे हाडला ते टोटल इनलिगल आसा आणि हे हाडून आयज ते दाखयता रिक्वेस्ट करपा लागले कसली रिक्वेस्ट प्रेस भावा भयणांनी पळयला प्रेसान पळयला काय ना लोकांनी पळयला काय ना कसो ओढून हाडला तो रिक्वेस्ट किती गेली फक्त ती चालले तू भायर वयता काय ना आनी ताका सांगलें ऑर्डर दाखय म्हाका शो मी द ऑर्डर खंयच्या कायद्याचेर म्हाका काडटा आमी अनपड गंवार आमी रस्त्यार पडल्या निवडून येयल्या लोकांनी मतां मारल्या आमकां मतां मारून निवडून हाडला कोणाक पयशे दिनासतना मतां मारल्या तुमच्या भशेन साडयो वांटूंक ना पोटल्यो वांटूंक ना तुम्ही जे पैसे वाटतात तसे आम्ही वाटूंक ना पैसे दिसताना लोकांनी मतां मारून हाडल्या आणि तो अन्याय हो आमचेर करता तुम्ही या बहुजन समाजाच्या लोकांचेर करता या भंडारी समाजाच्या लोकांचेर करता तुम्ही ST समाजाच्या लोकांचेर करता हो अन्याय आमचेर करपाचो अरे खंय गेले ते जे उलयता व्हडले व्हडले असले विंग तसले विंग कसली विंगार ही विंग घेवन आमकां सोपोवपाचें आयज गोंयकार म्हणून आमी युनायटेड रावपाक जाय आमी समज युनायटेड रावना गोंयकार म्हणून हे अशेंच आमकां जोरून जोरून मारतले जिते मारतले हांकां वडेन सोडून पुलिसान पगार आमी दिता लोक दिता लोकांचे जो कश्ट